पित्याचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव हालेलुया. किती आजाका तू वमूक फौज झाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. किती सोमी करोस जीवन झाला हालेलुया. प्रार्थूया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषाव तुवें दया केली ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागताव त्या ख्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. कीर्तनान 20:10 या सोमाराच्या वेळार उतार देवाचे अशें म्हणटा की साम चॅप्टर 10:14 कीर्तनांत 20:10 उतार अशें म्हणटा की पूण तूं खरेंच पळयताय कश्ट आनी दूख तुज्या हातान घेवच्याक तूं ती देखताय निराधारी तुजेर पातयेला अनाथांचो आसरो तूंच एकलो जावन आसाय. म्हज्या मगाचे न्हू हे सकाळच्या आपुरबायेचे उतार कीर्तनकारांचे आमी अशें आयकते आसा पूण तूं खरेंच पळयताय कश्ट आनी दूख तुज्या हातान घेवच्याक. मोगाच्या न्हू हर एक दिसा देव आमचे कश्ट दूख ताच्या हातान घेवंक आसा. हर एक दिसा काल आयतारा दिसा शनवार आनी आयतारा जायते फोना उखल नासलो आनी थोडीं जाणां अर्जंट म्हजे कडेन उलोवंक आसली आनी उलयता आसतना थोडी भाव भयणीची कश्ट दूख ही रानां हांव आयकते आसलो तातूं हायस्ट आयकते आसलो. थोडी आवय बापय दोळ्यांत ती दुखागळो रडटाली दोळ्यांत ती दुखागळो. ब्रदर आमकां अशी 1-2 जण भुरगीं आज अन्य जातीचे फ्रेंडशीप सांपडला म्हणजे तूं काजार जावचेर आसा. 1 न्ही 2 न्ही सुमार 5-6 जाणांची एकच बरी प्रॉब्लम्स आयकून आसलो. हांव शॉक. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या आवय बापायच्या दोळ्यांत ती दुखां वय तुमच्या भुरग्यांक कश्टांनी तुमी वाडयला तुमच्या भुरग्यांचेर नदर लायला तुमी तुमच्या भुरग्यांनी बऱ्या हुद्द्यार वचची बऱ्या जाग्यार पावची बरो फुडार तेणी बांदून हाडची म्हणून तुमी चिंतले जावं फ्रो आज त्याच दोळ्यांत तुमच्या दुखा गळटे आसा जावं फ्रो. मोगाचे न्हू भावार्थ दंडळ नासतना मागा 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 कोण कितेंय म्हणू दी मागा. पूण आज तुमची तकली सकयल गालीचे पडला जावफ्रो तोच जेजू क्रिस्त तुमची तकली वयर उबारून परतून तुका आदार दितालो बळ दितालो परतून तो कृपेन कितलेय भावणे सुमार 5-7 फॅमिलीची हांव गणित आयकून आसलो. ब्रदर म्हजे धूव अन्य जातीच्या मोगार पडला. ब्रदर म्हजे धूव रजिस्ट्रेशन जावन आसा जावचेर आसा. ब्रदर अशे समस्या जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या दिसांनी आमी मागया त्या खातीर जेजू म्हणटा की तुमी मागा जावफ्रो आसताका फल आमकांय जावफ्रो आमकां कळीत ना त्या खातीर हर एक जागृत रावन मागची गरज जावन आसा. मागाची आमी आज जावफ्रो एक भुरग्याचे समस्ये जावफ्रो फाल्यां पिडेचे समस्ये जावफ्रो फाल्यां पयशाचे समस्ये केदळा कशे खंयची वस्त खंयची सकत आमचे दाड घालता आमकां कळीत ना. त्या खातीर आमी जागृत रावया. आज आमच्या कीर्तनांत 20:10 अशें म्हणटा की पूण तूं खरेंच पळयताय कश्ट आनी दूख तुज्या हातान घेवच्याक. हर एक भाव भयणीचे कश्ट आनी दूख तो सोमी जेजू क्रिस्त ताच्या हातार घेवन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दिसा आमी मागया हर एक दिसा मागया कित्याक मागतल्याक तो जेजू बेसांवांनी भरतास. आमी मागणे सोडचे नाका मागणे सुकोवचे नाका. दिसान दीस आमचे मागणे बळवंत जायचे दिसान दीस आमचे मागणे घट्ट जायचे आमचे मागणे स्ट्रॉंग जायचे. कित्याक म्हळ्यार ह्या दिसांनी हर एकाच्या चड आनी चड ह्या बायलांक तुम्ही पळयता आसा कितल्या लोकांच्या कामांतून काडला कितले डिपोर्ट करते आसा कितले कामांतून काडते आसा
कितलो काम नासता रट्टे आसा म्हज्या मोगाचें जावफ्रो आमी इल्लेशे कम्फर्टेबल झोनार आसा जावफ्रो आज झूज जाल्ल्या कंट्रेन कितलो लोक कश्टात आसा कित्याक जायत्या लोकांची फोनां हांव आयकाते आसा मागा आमच्या खातीर मात्र न्ही पारगांवांत झूज जाल्ल्या त्या कंट्रे खातीर मागा कामातून काडच्या हर एका लोकां खातीर मागा काम नातल्या भाव भयणी खातीर मागा आज कश्टांतल्या भाव भयणी खातीर मागा पारगांवांत तांणी जोडले जोडत तांच्या भुरग्यांक आनी तांकां म्हूण दवरला जावफ्रो आज तेंच्या हातान पयशे ना काम ना भुरगीं आज कश्टांत आसात म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर आज तावन कंटिन्यू सड मागण्यान बळवून सोया कित्याक आमच्या हातांतले कोंत आमी सोडचे नाका उठता बसता आसतना त्या जाल्यार एक मोबायल दवरा मागणें तुज्या घरांत कंटिन्यू आसूं दी देवाचे उतार देवाचे तो बळवंत रिती विस्तरून वचूं दी कित्याक आज उतार म्हणटकीर पूण तूं खरेंच पळयताय कश्ट आनी दूख तुज्या हातांत घेवच्या तूं ती देखताय निराधारी तुजेर पातयेला सोम्या हांव एक निराधारी तुजेर पातयेला अनाथांचो आसरो तूं एकलोस मोगाचें न्हू आज कोणा तुमकां कामांतून काडला पारगांवांत तुमी आसा आज तुमी जोडली जोड ती ना तुमच्या लागीं निराधाराचो आसरो तो जेजू जावन आसा तुज्या भुरग्यांक खंयचो फुडार दिजे कितें करीचे त्या सोम्याक कळीत आसा निराश जायनाकात चंचल जायनाकात आनी तशें भावार्थान दंडळ नाकात आनी कांगाल जायनाकात कित्याक आमच्या खातीर तो कुर्सार मेला परतून म्हणटा आमच्या खातीर तो कुर्सार मेला आनी ताणें म्हाका तुका जैत जोड दिला त्या खातीर किर्तनांत 22:9-18 अशें म्हणटा की कित्याक घरचे वंताक तो सासनाक विसरना घरचे वंतात आसल्या हर एकल्या भाव भयणानो देव तुमकां सासनाक विसरना परतून म्हणटा सकाळीच्या वेळा गरजेंत आसल्या हर एक गरजे वंतानो तो देव सासनाक तुमकां विसरना मनशांनी विसरला जावफ्रो तुवें सांगत आसतना तूं घात केला जावफ्रो पण असल्या वेळा तुवें सगळ्या दान धर्म दिलाय जावफ्रो आज तुज्या हातान ना हांवें आसतना सगळ्यांक दिला सगळ्यांक बरें केलां करगा नाका कित्याक तुजें दान तुजें धर्म तुवें कितें केलें देवान पळयलां देवान प्रत्येक तरां पळया कार्नेलान कितें म्हणलें कार्नेला जिवितांत दान धर्म आनी मागण्या आसता कारणा खातीर एका दिसा दनपाराच्या वेळा देवाचो दूत तो मागण्यार आसतना आयलो आनी म्हणालो कार्नेल तुझे दान धर्म तुझे मागणे देवान पळयला तोबितान दान केले मागणे केले म्हणजे मग न्हू तोबिताचे दान धर्म मागणे देवान पळयले आनी कश्टाच्या वेळा देवान आपलो दुताक धाडले तोबिताच्या जिवितान तर म्हज्या मोगाचें न्हू तुवें कितें केलें देवान पळोवना गी जावफ्रो दुबळ्या धाडटा तुवें पयशे दिले जावफ्रो इगर्जेक दिले जावफ्रो कश्टांतल्यान दिले कोणा कॅन्सर पिडेस्तांक दिले हर एक तुझे दान धर्म देवा मुखार आसा आज कश्टाचो दीस तुजो परतून म्हणटा आज कश्टाचो दीस तुजो भिये नाका त्या कश्टांतच देव तुका वयर उबारता आज कश्ट म्हणून करगा नाका कश्टांत आसय म्हणून आज टेन्शन घ्या नाका कित्याक तुजो देव तुवें पातयल्लो देव कित्याक त्या सुम्याच्या नांवान तुवें दान धर्म केलाय त्या सुम्याच्या नांवान तुवें बरी कामां केलाय त्या सुम्याच्या नांवान जायते उदार काळजाचो तूं जालाय बाये बाबा आज करगा नाकात तुमी कितले भावणे जिवितां पळयता ह्या दिसांनी कितली भावणी रडते आसत हांवें इतलेंच म्हणचें की कित्याक म्हळ्यार तुवें पातयल्लो देव तुज्या सांगात आसा सोडा उरले पुरा सोडा ताणें तशें केलें हाणें अशें केलें थंय अशें जालां हांगा कामांतल्यान म्हाका काण सोडलें म्हाका वाटच ना हांवें कितें करचें म्हूण आमचे म्हणजे वय आमी मनशां कित्याक म्हणल्यार एकच सुपुटी आमच्या जिवितां वयर पोंदा वादळ उठ्ठे आसा भिया नाकात कित्याक म्हणल्यार हांवें शनवाराचे समजीत टेस्टमन दिल्ली आज परतून म्हणटा की हांव कित्याक देव तुज्या पक्षान आसा एकडी आमच्या दोळ्यांत आपया आणि त्या सुम्या अर्घा दिवन म्हणया सुम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार हांव तुका अर्घा दिता हांव तुका वाकणटा म्हज्या जिवितांत आज हांव दंडळटे आसा म्हज्या जिवितांत आज हांव कश्टाचे आसा वाडय सुम्या म्हजो भावार्थ वाडय सुम्या म्हजो भावार्थ
म्हजो वाडय सुम्या म्हजो भावार्थ वाडय सोम्या म्हजो भावार्थ तू म्हाका सांडच्यात असलो आनी सोडच्यात असलो न्हयच न्हय तू म्हाका सांडच्यात असलो आनी सोडच्यात असलो न्हयच न्हय म्हजें नांव तुज्या हाताच्या तळट्याचेर तुवें कांतय लाय म्हजें नांव तुज्या हाताच्या तळट्याचेर तुवें कांते लाय म्हजें नांव तुज्या हाताच्या तळट्याचेर तुवें कांतय लाय म्हजें नांव तुज्या हाताच्या तळट्याचेर तुवें कांते हर लाय एक दीस तू म्हजो मोक्कर नसाय हर एका दिसा तू म्हजो मोग करनासा म्हज्या कश्टा मदें तूं आसाय म्हज्या कश्टामध्ये तू म्हज्या आसाय दुखा मदें तूं आसाय म्हज्या दुखामध्ये तू म्हज्या आसाय अनवरा मदें तूं आसाय म्हज्या अनवरामध्ये तू म्हज्या आसाय सलवणे म्हजे तूं आसाय म्हज्या सलवणेमध्ये तू म्हज्या आसाय पिडेच मध्ये तूं आसाय म्हज्या पिडेमध्ये तू म्हज्या आसाय अस्कतकाय मध्ये तूं आसाय म्हज्या अस्कतकायेमध्ये म्हज्या तू आसाय असमाधानामध्ये तूं आसाय म्हज्या असमाधानामध्ये तू आसाय हर एक सलवणे तूं आसाय सुम्या हर एक सलवणे तू आसाय सुम्या हर एक सलवणे तूं आसाय सुम्या हर एक सलवणे तू आसाय सुम्या वस म्हजो भावार्थ सुम्या वस म्हजो भावार्थ तुजेर हांव पात येता जेजू तुजेर हांव पात येता जेजू तुजेर आज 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 हांव पात येता तूंच म्हजो आदार सुम्या तूच म्हजो आदार तूंच सुम्या म्हजो भरवसो सुम्या तूच म्हजो भरवसो तूंच म्हजो रसना सुम्या तूच म्हजो रसना तूंच सुम्या म्हजो पोसना सुम्या तूच म्हजो पोसना सुम्या म्हज्या कुटुंबान कितें घडोवन आसा म्हज्या कुटुंबात कितें घडोवन म्हज्या आसा भुरग्यांच्या जिवितान कितें घडोवन आसा म्हज्या भुरग्याच्या जिवितांत कितें घडोवन आज आसा सगळे तुज्या मुखार उबारता आज सगळे तुझ्या मुखार उबा आसा सगळे दोळे धांप्यात तुज्या पुताक तुज्या दुवेक उडास कर आनी म्हज्या फाटल्यान वडा तळार म्हणा सुम्या जेजू सोम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या पुताक म्हज्या पुताक म्हज्या दुवेक म्हज्या दुवेक आज तुज्या हातान समर्पिता आज तुझ्या हातांत हे समर्पिता. सुम्या जेजू हे सोम्या आज जेजू. म्हज्या पुताक आनी दुवेक आज म्हज्या पुताक आनी तुज्या दुवेक भोव भगवंत अमोलीक रक्तान तुझ्या भोव भगवंत अमोलीक धोड रक्तान नितळ कर धोड नितळ कर. सुम्या जेजू सोम्या जेजू. तांच्या काळजांत तांच्या काळजांत देव निंदा केला वय जाल्यार देव निंदा केला वय ती जाल्यार. सुकलात वय जाल्यार ती सुकल्यात वय ती जाल्यार. अस्कस जालात वय जाल्यार ती अस्कस जाल्यार वय तुझ्या जाल्यार. मोगात हांव ती पयस केलात वय जाल्यार तुझ्या मोगात हांव ती पयस केल्यात वय आज हांव जाल्यार. तांच्या खातीर बोगसाणे मागता जेजू आज हांव तांचे खातीर बोगसाणे मागता तुजी जेजू. काकूळ तांचेर वतय सुम्या जेजू तुझी काकू तांचेर वतय सोम्या जेजू. तुजी काकूळ तांचेर वतय सुम्या जेजू तुझी काकू तांचेर वतय सोम्या तुजी जेजू. काकूळ तांचेर वतय सुम्या जेजू तुझी काकू तांचेर वतय सोम्या तुजी जेजू. पदवी तांचेर वतय सुम्या जेजू तुझी पदवी तांचेर वतय सुम्या सोम्या जेजू. जेजू सोम्या ताच्या जेजू. सगळे अस्कत काय खातीर तांची सगळे अस्कत काय खातीर. तांच्या उण्यापणा खातीर तांच्या उण्यापणा आज खातीर. हांव तुका उलो मारता आज हांव तुका उलो काकुळदारा जेजू तांची काकुळत कर काकुळदारा जेजू तांची काकुळत दयाळा कर. जेजू तांचे दया दाखय दयाळा जेजू तांचे दया दाखय. तुझ्या भोव भगवंत अमोलीक रक्तान तुझे भोव भगवंत अमोलीक रक्तान म्हज्या भुरग्यांचो आत्मो चिन्ह कूड म्हज्या भुरग्यांचो आत्मो चिन्ह कूड. तुझ्या रक्तान धुर नितळ कर तुझ्या रक्तान धुर नितळ आणि कर. तुझ्या पवित्र आत्म्यान भर जेजू आणि तुझ्या पवित्र आत्म्यान आणि भर तुझ्या जेजू. पवित्र आत्म्यान भर जेजू आणि तुझ्या पवित्र आत्म्यान आणि भर तुझ्या जेजू. पवित्र आत्म्यान भर जेजू आणि तुझ्या पवित्र आत्म्यान हे भर सुम्या जेजू हे सुम्या या जेजू. सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या संपूर्ण वेळार म्हाका सावन तुज्या हातान समर्पिता संपूर्ण म्हाका साव तुझ्या हातान समर्पिता. म्हजी पिडा शिडा म्हजी पिडा म्हजी शिडा. कावजिणी म्हजी कावजिणी. म्हजे असमाधान म्हजे असमाधान. म्हजी इराराय म्हजी इराराय. आयच्या दिसा आमी हाताक घालूंचे सगळे काम आयचे दिसा हाताक घालचे सगळे काम तुझ्या हातान उबारता जेजू तुझ्या हातान उबारता जेजू. तुझ्या आदारार मात्र आज हांव चलता जेजू तुझ्या आदारार मात्र हांव चलता तुझ्या जेजू. आदारार मात्र आज हांव चलता जेजू तुझ्या आदारार मात्र हांव तुझ्या चलता जेजू. आदारार मात्र हांव चलता जेजू तुझ्या आदारार मात्र हांव चलता त्या खातीर जेजू. आज हांव भायर वता आसतना या खातीर आज हांव भायर वता आसतना त्या खातीर आज हांव भितर येता आसतना या खातीर आज हांव भितर येता आसतना कितेंय करता आसतना कितेंय करता आसतना तुवें म्हज्या कुशव्यांत रावोंक जाय तुवें म्हज्या कुशव्याक रावोंक जाय तुवें म्हज्या कुशीन रावोंक जाय तुवें म्हजे कुशीन रावोंक जाय तुवें म्हज्या आदारा
पावोंक जाय तुवें म्हज्या आदाराक पावोंक तुवें जाय येवंक जाय जेजू तुवें येवंक जाय जेजू हांव खंय येताना हांव खंय हांव येताना खंय येताना हांव खंय येताना तुवें म्हज्या लागीं रावोंक जाय तुवें म्हजे लागीं रावंक जाय हालेलुया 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 आमचे हात आमी उक्त्या दवरया दोळ्या आमच्या दंप्या ह्या गायनान मागता आसतना म्हज्या मोगाचें न्हू आज प्रत्येक तरा सर्गीचे सकत आमच्या जिवितांत देवून येवं दी तस पवित्र आत्मा आमकां लीड करूं दी गाईड करूं दी मोगाळ बापा आज सकाळीच्या वेळा तुज्या हातान उबारता बापा म्हजें काळीज म्हजें मौन म्हजें जिवीत म्हजें अस्कत काय म्हजें उणेपण म्हज्या पुताक म्हज्या दुयेक म्हज्या नात्राक म्हज्या घोवाक म्हज्या बायलेक जेजू आज तुज्या रक्तांत तूं नितळ कर जेजू आज म्हजो घोव अस्कत जाला जावं फुरो म्हजी बायल अस्कत जाला जावं फुरो म्हजी पूत अस्कत जाला म्हजे धूव अस्कत जाला जावं फुरो म्हजी नात्र अस्कत जाला जावं फुरो आज काकूत कर सुम्या सकाळच्या वेळार तुज्या मुखार उबारता म्हज्या पुताक म्हज्या दुयेक हे सुम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान तूं तांकां भर तुजी काकूत आज तांचेर वतय सुम्या तुजी काकूत वतय जेजू तुजी काकूत वतय तुजी काकूत वतय जेजू स्पर्श कर जेजू हे वायटांत सोडय जेजू हे वायटांत सोडय जेजू तांकां सोडय तुजी काकूत तुज्या रक्तान नितळ कर तुज्या रक्तान नितळ कर निराश जावंक दिनाका जेजू सलवणे वळख जावंक दिनाका जेजू वावरत दंडळूंक दिनाका जेजू आम्ही कोणाचेर पातयेवची तुजेर आमची पातयेणी तुजेर आमची पातयेणी तुजेर आमची पातयेणी कालवरीचेर उपकाडल्या म्हज्या सोडवंदरा जेजू तुजेर आमची पातयेणी सुम्या तुजेर आमची पातयेणी तुजेर आमची पातयेणी वय सुम्या वय जेजू खंयसर वचू सुम्या तुज्या लागीं आसा ती उतरां सासणी जिवित जेजू वय जेजू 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 सगळे म्हणा खंयसर वचू सुम्या म्हणा शबांतर मार्य मक्रांतला पूर्व शंतर मार्य या सकाळीच्या वेळा या मागण्या विधी हजार झाल्या आणि कष्टातल्या आयसीयूत असल्या व्हेंटिलेटर असल्या मरणचितणीर असल्या लास्ट स्टेजर असल्या कितकी भुरगी आपल्या आवय बापायच्या दोळ्यांत दुका गळयत असतात हे सुम्या कितली भुरगी आपल्या आवय बापायच्या दोळ्यांत दुका गळयत आसा ती वाडसुकोन वेते आसा गंच्या वायटांनी सापडते आसा हे सुम्या सकाळीच्या वेळा तुझ्या नम्रतेन आज मागता जेजू तुझ्या भुरग्यांची दया देते आमच्या तरणाट्याची काळजा मला उसवाडाय जेजू वायटांत सोडय जेजू म्हणा कैत वसू सुम्या आज सुम्या कितले काजारा जोड्या मध्ये अस्कत कायची पी देवसर वापला गो बायलेचेर पातयेना बायल गोवाचेर पातयेना अनेक रीतीची वाट धरला तरी परतू तो संक्रमित घट कर जेजू तुझे काकूत वतय सुम्या तुझे दैवी सकत हर एकल्याच्या बाबाच्या जिवितांत वतय सुम्या म्हणून तुझे परत मागता हालेलुया हालेलुया शबरबर्तर मारीर मक्तला I command you mighty name of Jesus जेजू ख्रिस्ताचा हुकम घालता अरे एक भुरगी पवित्रपणाच्या दैवी सत्य भरून यावळा पवित्र आत्मा त्यांच्या देवाने होती ताणे धरलेली वाट देवाची तळ मुक्ती असा तस पवित्र आत्मा वाईट जाऊन नवे जीवित अनुभवते सर्गीचे सगळं तुम्ही जीवितात देवाने होती सगळं वाईट जाऊन अनवरत जाऊन विरारत जाऊन काळोखाच्या अंतराच्या पदवीत जाऊन तुझी सुटका आणि सोडवण प्राप्त करून द्यावळा हालेलुया हालेलुया प्रेज जीसस ग्लोरी म्हज्या मोगाचें घेवया आमी देवाचे उतार या सकाळीच्या वेळा निर्गमनान 15 वळ 20 आनी 6 अशें म्हणटा एक्सोडस चॅप्टर 15 वर्स 26 कित्या आज परत्यान मागणी केले म्हणल्यार कितली आव बापाय रट्टे आसा त्या खातीर हर एक आव बापाय न्हू हो म्हयनो आतां येवचो म्हयनो मेसो म्हयनो सुकय नाका मागणे सुकय नाका तेर्स सुकय नाका दैवीक असो तेर्स वरान वरां मागा कित्याक आज आमच्या भुरग्याची खंयची सगळं दाड पडटा म्हण आमकां कळीत ना पारगांवांत आसती भुरगीं आज हायर स्टडी गेल्ली भुरगीं जावं फुडें ड्रग्साक बरी जाला बेबत्यापणां बरी जाला
आम्ही जाता तितल्या मागण्याच्या स्पिरितान बरोवंक जाय, मागण्याच्या स्पिरितान. म्हज्या मोगाचे न्हू, कित्याक ह्या दिसांनी संवसारान पळोवन आसात आमची बरी भुरगीं, आमची भुरगीं पाड न्हय. जायते बरें म्हणटात, तुमीच म्हणटात म्हणजे तूं एकदम बरें, म्हजो पूत एकदम बरो. कशें ड्रगेडी जालो कळीत ना, कशें म्हणजे तूं आसानी जे तुज्या मोगा सांपळे कळीत ना. आमची भुरगीं पाड न्हय, म्हज्या मोगा खंय चुकलां ती आमचीच भुरगीं. कित्याक तुज्या गर्भांत तुवें 9 म्हयने 9 दीस उखल्ले. मात्र न्हय गे बापाय, प्रत्येक तरान तुज्या भुरग्यां खातीर जीवस दिल्ल्या बरी रात दीस काम कर, तुज्या भुरग्यांचे वाडयले. आज कश्टाचे जावं फ्रो खंयची काळोखाची मोडां तुमच्या भुरग्याक दाड मारला म्हणून तुमच्या भुरग्यान तुमकां विरुद्ध रावला म्हण न्हय. तुमच्या मागणे आनी बळवान जावं ह्या वेळार, आनी बळवान जावं. त्या खातीर मागणे सुकय नाका, मागणे सुकय. 100% तुजो पूत तुजे तूं पवित्र आत्म्यान भरतले, पवित्र आत्म्यान भरतले. घेवया उता निर्गमानांत 22:20-26 म्हणटा, कित्याक हांव तो सर्वेस्पर जो तुमकां बरी करता. फर्स्ट प्रॉमिस दंडलट्याल्या न्हू, कावचिणी भोगतल्या न्हू, अस्कस जाल्ल्या न्हू, जाले सगळे फिनिश म्हण रातच करगोन मागणे ना कांय नाका इतले मागणे केले. देव खंय आसा, म्हजे मागणे कितें आयकना देव म्हणून कांतोणी भितर कांतयतले हर एकल्या भावण्यानू. फर्स्ट प्रॉमिस अशें म्हणटा की कित्याक हांव तो सर्वेस्पर, सर्ग रचता, संवसार रचता, तुज्या गर्भार भुरगीं ना म्हणल्या वेळा आंगोण कण जाल्ल्या भुरग्याक हांव सोडच्या तसलो देव न्हय, हांव सोडच्या तसलो देव न्हय. म्हज्या मोगाचे न्हू, म्हाका कळीत आसा सुमार 2 वर्सां पयले एक आवय दोळ्यान ती दुकां गळोन अशें म्हणटाली की ब्रदर आमकां भुरगीं ना ती 11 वर्सां कारकोळ अत्तूर भाग्यवन सांत लॉरेन्स जाली दोळ्यान ती दुकां गळोन आमी 3 वर्सां फेस्ताक वचून हांवें म्हज्या घोवाक दोळ्यान ती दुकां गळोन मागली. हे भाग्यवन सांत लॉरेन्सा जेजू लागीं मागून एक भुरग्याची तरी आमकां प्राप्त कर. आमचेले प्रॉपर्टी आसा, ग्रेस्काय आसा, काम आसा, पयशे सगळे आसा, एक आमच्या खातीर माग. आनी 3 वर्सां मागले उपरांत 3ऱ्या वर्सा तिका गर्भ रावलो. 4थ्या वर्सा भुरग्याक घेवन कारकोळ सांत लॉरेन्सा लागीं फेस्ताक गेली, जानेवारीच्या फेस्ताक. आनी म्हळ्यार कारकोळ सांत लॉरेन्सा कित्याक तुवें म्हजें जिवीत व्हडलो उपकार केले. जेजू लागीं मागून हे भुरग्याची देणी दिल्या, बरें आपुरबाय चेडूं भुरगें तुवें आमकां दिलाय. म्हज्या मोगाचे न्हू, ही सवय दोळ्यांतले दुकागळो म्हणटाय ब्रदर आंगोणेचे भुरगे आज वाड चुकोवन गेले, आज वाड चुकोवन गेला, घर सोडून गेला. आमी पातयल्ले एकलेच भुरगे, हे सगळे कोणाक जाय, कोणाक जाय. बाई आज कितें रडलाय तूं ते देवान पळयला. आज तुजे काळजा तो आकांत आक्लास देवान पळयला. देव तुमकां सोड घालता म्हण चिंती नाका. तुमीच म्हणले आंगोणेचे भुरगे, तुमीच म्हणले तुमच्या गर्भान घाल्ले भुरगे देवान दिला म्हण तो देव बिलकुल सोडचो ना. हे बरी रितीर करा आनी मागा, देवासान चिपकोन रावला. म्हज्या मोगाचेर मुल्की डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटरा रितीरे गेली ती. त्या रितीरे काळसात रडोन त्यांनी मागणे केले, सुटावे कुमसार जाले. म्हज्या मोगाचेर सदां मागणे सुकोन हर एक मिसावेचे सुम्या अचापा करतलो देव तूं जावन आसाय. सुम्या कोणाक तुवें सोडलंय तुजे लागीं आयल्या हे सकाळीच्या वेळार आज तुजे लागीं आमी आयल्या गोबरांत गय जावं रडचे बिसचे बलिदाना. म्हज्या मोगाचेर भुरग्याची कांय खबर ना, मोबायल बंद, सगळें बंद, म्हाका अजून उगड आसा. म्हज्या मोगा 33 days कंटिन्यू ताणी आंगोण म्हणल्या बरी 33 days कंटिन्यू ताणी कळनासतना म्हणल्यार उपास करून मागून सुरू केले. एक्झॅक्टली 33 days तांच्या मागण्याचे एंड जाता आसतना तूं घरा आयले. आवपाच्या पांयार पडून म्हणा लागले मम्मी डॅडी हांवें तुमकां दुखयलां, कित्याक जाल्यार कितेंय जावं हांव घर सोडून गेला वय, म्हजी कूड हांवें वायटाक घालूं ना जाल्यार म्हाका चेड्या विशीं सगळें कळ्ळें. तो अनुभव ते सगळें म्हाका कळ्ळें. कित्याक आज हांव पाटी आयला, म्हजें कितेंय म्हाका कळीत ना, म्हज्या देवानच म्हाका पाटी हाडल्या बरी, म्हाका कळीत ना. घडये हांगा घर सोडून वचूंक आनी म्हाका अशें भोगताली तुज्या घरा पाटी वच, तुजी आवय रडटा, तुजो बापूय रडटा, हांव ती दूख पळोवन आसा. मम्मे कालच्या राती म्हाका कोणेंय तापडले आनी म्हणलें की वोस करा, तुजी आवय तुजी बापूय जल्म दिल्ली, जिवीत इतको मोग ताणें केला, तुका एक दीस ताणें सोड दिवना, एक दीस तुका सोडूना. त्या खातीर
आज ती दोळान ते तुका कळटा तांची दोळान ते तुका हांवें पळयला त्या खातीर तुज्या घरा फाटीं वच मम्मी आज हांव आयला कित्याक म्हळ्यार म्हज्या जेजून म्हाका जागोवन फाटीं धाडलें हर एक म्हाका कळीत जालें आनी सासणाक हांव त्या लायनीर वचना तुम्ही कोणाक सैरीक सोदून काजार करता त्याच चरकले हांव काजार जाता सद्याक म्हाका 6 म्हयने कांयच नाका म्हाका तुमच्या सांगात रावचें म्हाका सुम्या सांगात रावचें म्हणजे सगळे कुटां परतून डिवायन कॉल रेटेड सेंटराक ती रेटेड केली म्हज्या मोगाचेर न्हू हर एका वेळार देव आमचे रडणे आयकता त्या खातीर म्हणटा निर्गमनांत 15 वळ 20 आनी 6 म्हणटा की कित्याक हांव तो सर्वेस्पर जो तुमकां बरी करता कोणाकी शिराप घालचे नाका ताणें म्हजे पुताक फसयले ताणें म्हजे तुवेक फसयले ताणें म्हज्या घोवाक फसयला ताणें म्हज्या बायलेक फसयला न्ही तुका पावर आनी अथॉरिटी आसा खंयसर वचूं सोम्या खंयसर वचूं तुज्या लागीं आसा ती उतरां सासणी जिविताची खंयसर वचूं तांचेले झगडे करून कांय फायदो ना हाचेले झगडे करून कांय फायदो ना ताका दुरसो न्ही हाका कंप्लेंट दिवन कांय फायदो ना तुज्या लागीं आसा उतरां सासणी जिविताची प्रत्येक 5 प्रॉमिस बरोवन घ्या हांगा बॉर्डर घालता परतून बरोवन घ्या एक्सोडस चॅप्टर 15 वर्स 26 मागीर वाचा आयझाया चॅप्टर 57 वर्स 18 आयझाया 57 वर्स 18 जर्माय चॅप्टर 33 वर्स 6 जर्माय चॅप्टर 33 वर्स 6 नहोम चॅप्टर 1 वर्स 7 नहोम चॅप्टर 1 वर्स 7 जर्माय चॅप्टर 30 वर्स 17 जर्माय चॅप्टर 30 वर्स 17 डिट्रोनमी चॅप्टर 7 वर्स 15 डिट्रोनमी चॅप्टर 7 वर्स 15 कन्नड कोंकणींत घालता हांव इंग्लिशांनी बरोवन घालता हे 5 वर्ड ऑफ गॉड बरे करून बरया आनी म्हाका देवाच्या बसवणेचे पातये येवया आनी तसो देव बसयल्लो देव हर एका दिसा आमची जिवीत मुंदर व्हरतलो ते आज परतून 2:45 to 4 o'clock फेंतकोस्त तयारीचे आराधन फाल्यां दनपरां हर एक जोड्यां खातीर विशेष आराधन आसतलें हर एक जोड्यां खातीर काजारी जोड्यां खातीर आनी मागण्या मुखार काजार जोड्यां खातीर विशेष आराधन फाल्यां लायव्हाचे 2:45 to 4 o'clock म्हणचे प्रत्येक तर ब्रेसरा दिसा ब्रेसरा सांजे 7 जावन 9 बॉम्बे आसता हर एकल्या भाव भयणांनो काजारा जोड्यानो तशें काजार जावन 10 वर्सां 15 वर्सां 20 वर्सां 25 वर्सां 30 वर्सां जाला जावं फुरो त्या दीस विशेष आराधन 7 to 9:15 तुमकां 4 रोल आमी खाली दवरला गो बायलांक तुमच्या गो बायलांक भुरग्यांक तुमी सांगात या व्हरती सकत त्या दीस याद तुमचे तकले हात धुवन एनॉयटिंगा खातीर विशेष मागणे करतलो कित्याक म्हळ्यार ह्या दिसा आवोवपानी तुमी घट्ट जायचे स्ट्रॉंग जायचे मागण्या बळवून जायचे निमाणे मी रडचे न्ही आतां तेवूच घट जावया देवसराक आमच्या भुरग्यां हात लावंक जावचे ना एकडे आमचे दोळे दांपया मोगाळा बाप्पा ह्या सकाळीच्या वेळा आमचे काळीज मोहन जिवी तुज्या हातान दिता मोगाळा बाप्पा आज तुजी दैवीक सकत आनी कृपा तुज्या भुरग्यांचेर वताय बापा बापा सगळ्या बंदगणी तावन बंदर तावन काळोख चंद्राचे पदवे तावन सगळं वायट संकळे तावन तुज्या भुरग्या सुटका आनी सडवण लाभय बापा बापा तुज्या पवित्र आत्म्यान आज आमकां भर बापा आमचे अस्कात काय उण्यापण पयस कर बापा बापा सर्गीच्या सत्तेन तूं आमकां भर बापा सर्गीची पदवी आमच्या जिवितार वताय बापा सगळं बंदर आमकां सोडय बापा तुजी काकूत आमचेर वताय आयचो दीस आमचो आशिर्वाद आनी बेसो आनी कृपेन बरलो जावं दी तूं आमकां राखून व्हर चलोवन व्हर सगळ्या मिसलची वाट तूं आमकां दाखय म्हणून तुज्या लागीं परत मागता आमेन म्हज्या मोगाचेर परतून फुडें म्हणटा की फाल्यां दनपरां लायव्हाचे विशेष सगळे कपल्स काजार जावन 50 वर्सां जाला जावं फुरो 25 सगळीं फाल्यां आराधनान भाग घेया आनी माग्या हर एक आमच्या भुरग्यां खातीर तशेंच ब्रेसर सांजेर 7 to 9:15 बॉम्बेंत आसल्यांक जण एकल्यांक ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश 7 to 9:15 सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट विशेष आराधन कुटुंबा खातीर त्या खातीर ह्या कुटुंबा जाल्यार सगळीं आनी सगळो 2 रोल कपल्स खातीर दवरला आनी एनॉयटिंग ह्याच तकले हात दवन तेलाची मागणी कर विशेष ते मागतलो देव तुमकां वर्त्या आशिर्वादान बेसन कृपेन बरोवन दी हे वर्ड ऑफ गॉड बरें बरोवन दोन तुम्ही वाचा आनी देव ताच्या उतराद्वारे तुमकां सुटका आनी सडवण लाभूं दी 4 टेस्टमनी ह्या वेळार आमी आयकुया आमेन प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या दुवेची भलायकी बरी नातली आनी त्या वेळार ताणी डिवायन मर्सिटी माग पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर निर्गमन अध्याय 15 वाक्य 20 आनी 6 मण्यो अध्याय 17 वाक्य 22
जुआंवचें तिसरें पत्र अध्याय 1 वाक्य 2. हे देवाचे उतार ती खडनासतना कुटुंबाच्या मागण्यांत उसारण आसली. तशेंच सकाळीं दनपारां आनी सांजेच्या मागण्यांत ती भाग घेतली. प्रत्येक तरान दनपाराच्या आराधनाच्या वेळार तिच्या दुवेच्या बऱ्या भलायके खातीर ती मागोन आसली. आनी देवान तिच्या दुवेक बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू, होगलाप तुका जेसू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या पुताचें पोलीस व्हेरिफिकेशन जायनासतना ताका भायल्या गांवांक वचूंक जावना आनी ताका काम मेळोंक नातलें. त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालन थंयसर दिल्लें देवाचें उतर, कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 वाक्य 20 आनी 3, कीर्तन 9 वाक्य 17, जेरेमाया अध्याय 20 आनी 9 वाक्य 11 ह्या देवाच्या उतरा सवे ती दनपारां जावच्या आराधनांत कळनासतना दिंबेर पडोवन आपल्या पुताच्या फुडारा खातीर मागोन आसली. आनी देवान तिच्या पुताक सकट आडकळींतलें निवारण बऱ्यांतलें बरें काम फावो केल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू, होगलाप तुका जेसू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका दुसऱ्या भुरग्याचे देणे मेळच्या खातीर तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर, कीर्तन 120 आनी 7 वाक्य 3, कीर्तन 130 आनी 9 वाक्य 13-18, उत्पत्ती अध्याय 1 वाक्य 20 आनी 60, कीर्तन 120 आनी 7 वाक्य 3-5, मातेव अध्याय 18 वाक्य 10. हे देवाचे उतार ती कळनासतना उसार नासली. मात्र न्हय, दनपाराच्या आराधना वेळार ती दिंबेर पडोवन मागोन आसली. आनी देवान तिका एक सोबीत चरख्या भुरग्याक फावो केल्ल्या खातीर ती देवाक अर्गां दिता आसतना त्या भुरग्याक 6 म्हयने म्हणसर पानो दिवंक ती देवा लागीं विनंती करून आसली. आनी देवान तेंगी तिका फावो केल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेसू, होगलाप तुका जेसू. प्रेज द लॉर्ड. एकल्या भावाची साक्ष अशी आसा. ताच्या भावाक सबार तेंपातावन काम नातलें आनी बरें काम मेळच्या खातीर ताणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर, कीर्तन 9 वाक्य 17, कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 वाक्य 20 आनी 3, फिलिपिकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 19. हे देवाचें उतर तो कळनासतना उसार नासलो. मात्र न्हय, सकाळीं दनपारां आनी सांजेच्या मागण्यांत भाग घेतलो. प्रत्येक तरान दनपाराच्या आराधना वेळार तो ताच्या भावाच्या बऱ्या फुडारा खातीर मागोन आसलो. आनी देवान ताका बऱ्यांतलें बरें काम फावो केल्ल्याक तो देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. तशेंच देवाच्या उतरांत बोळ आनी सकत आसा म्हूण सांगूंक संतोश पावता. अर्गां तुका जेसू, होगलाप तुका जेसू, स्तुती तुका जेसू, वंदन तुका जेसू.